आज हांव हाफडे जालो रिवण पंचायती सगळ्या भोंवला. रिवण पंचायती किंवा बाकीच्या रिवण मतदारसंघाक आमच्या उमेदवाराक सगळ्यां पडून बऱ्यांतलो बरो सपोर्ट आसा आनी म्हाका दुबाव आसा, खात्री आसा की आमचो उमेदवार जिखतलोच. आतां एक प्रश्न असो येता की जे काल सुद्दां भाशणां आमी आयकलें, काही लोक म्हणटात भायले किंवा भितरले, आमी भितरलेच अशें म्हणटात. ताका एक परत एकदा स्पश्टीकरण म्हणून सांगता की रिवण मतदारसंघ म्हणलो की तातूंत भितर रिवण पंचायत, मागीर नेत्रावळी पंचायत, कुर्डी पंचायत, भाटी पंचायत, उगी पंचायत, ह्यो पांचूय पंचायती भितर मेळून हो रिवण मतदारसंघ. जो ह्या पांचूय पंचायती भितर येता आमच्या मतान तो आमचो कॅन्डिडेट आनी ह्या पंचायती भायर पडटा तो भायलो कॅन्डिडेट, असो सगळ्यांचो समज हो म्हजो न्ही तर आख्ख्या रिवण मतदारसंघाचो हो समज आसा. आतां कालची प्रश्नाचेर जर उलयत, जी मिटींग जाली, आमकांय काही म्हणलें, एक प्रश्न येता की निश्ठावंत कार्यकर्तो म्हणल्यार कोण? जो पार्टीक निश्ठावंत रावता तो, गाय गोला धरून कांचुला रंगयता तो. हाजेर जर उलयत जाल्यार म्हाका दिसता हाजें उत्तर तोच मनीस दिवपाक शकता ज्या मनशाने भोगला. आनी हीच जर क्रायटेरिया मुखार तिकेट मेळपाची जाल्यार म्हाका दिसता बीजेपी भितर कितलेशे कार्यकर्ते आसतले जे लायनीन आसतले की आपल्याक केन्ना चान्स मेळटलो काय म्हणून. हें कृत्य जें 12 घडिल्लें तें करपाक. आतां काही गोश्टी आमी आयकल्यो डेव्हलपमेंट जाला अशें म्हणटा. डेव्हलपमेंट म्हणल्यार कितें? आज आमकां लायट सारकी ना, उदक सारकी ना, रस्तो सारको ना आनी म्हाका दिसता की ही जी पळय विकासाची गंगा व्हांवली म्हणटा पळय, म्हाका दिसता रिवणचे रस्ते गंगेन व्हांवून घेवन गेले. जांवावली ते कोळमा रस्तो म्हणटो नाशिल्लो आनी हो जर विकास म्हणटात जाल्यार म्हाका दिसना की ह्या सरकारान कितें विकास केलोसो. आनी एक गजाल सांगूशी दिसता की विकासाचेर सांगता. 2017 म्हाका दिसता सुभाष फळदेसाय हरलो. हरतकर आपल्याक संवसार चलपा जाय म्हणून ताणें 6 काय 4 कितें गाय घेतल्यो. 5 ते 6 लिटर तो दूध घालूंक लागलो आनी 6 म्हयन्या भितर सुभाष फळदेसाय हो करोडपती जालो. बंगलो बांदलो तोय बी तांणी WRD जाग्यार बांदलो आनी तातूंत मदीं एक गाय उबी करून दवरल्या. तुमी पयली आसतली ही गाय पळय ताणें सिंबल दवरला तें सांगेकारां चिडोवपा खातीर की आपणी 4 गाय घेवन 6 म्हयन्या भितर इतलो करोडाचो बिझनेस केलो आनी तुमच्यान कांय जाली ना. हें सिंबल म्हणून म्हाका दिसता ताणें ती गाय थंय उबी करून दवरल्या. आमकां मुखार कांय सांगपाची गरज ना. हो मतदारसंघ आमी 100% जिखतले आनी येता त्या 22 तारखेर म्हाका दिसता की ह्या लोकांक तोंड घेवन भोंवपा सुद्दां जागो उरचो ना. देव बरें करूं.